कुलदेवता दर्शन पळयत आशिल्ले आमगे सर्व वीक्षकांक नमस्कार. भारत वर्षांतू शक्ती स्वरूपिणी मातृदेवता मस्त रूपारी आराधन घेता. त्रिपुर सुंदरी भवानी जगदंबा मातृदेवता एक पार्वती देवी तिगेले एक रूपची श्री कामाक्षी देवी. एक ब्राह्मणान प्रार्थना केलेले तेन्ना तागेले प्रार्थनेक मेचून भुंयचेरी अवतार घेतिल्ली पार्वती देवीची कामाक्षी देवी म्हणून घेता. केद्द केन्ना मनुष्य संकुलाक एक कष्ट आयली की मातृदेवता पार्वती देवीन विंगड रूप घेवन हंग येवन दुष्टशक्ती निवारण कोरून भुंयचेरी प्रतिष्ठापन जावन देवस्थान जाल्लींती. आमगेल देशांतू असल देवस्थान मस्त सती. तांतूय गोवा राज्यांतू देवीली आराधना मस्त विजृंभणेरी चंदायेरी चलतस. आयचे हे कार्यक्रमांतू आम्ही गोवाचे शिरोडांतू आसचे श्री कामाक्षी संस्थान हाजे एक दर्शन करूया. गोवाचे शिरोडा मळल गांवांतू आसचे हे श्री कामाक्षी संस्थान सुमार 16 शेकड्याचे अंत्य भागांतू निर्माण जाल्लेले. गोवाचे फुडले सालसेट तालुक्याचे राई मळल कडेन आशिल्ले हे देवस्थान पोर्चुगीसान आक्रमण करून निर्माण केले नंतर भक्तांनी हांगा शिरोडा गांवाक म्हळ्यार कुशवती न्हंयचे आलतडी हाणू ह्या देवस्थानाचे निर्माण केले. शिरोडांतू हे निर्माण जावचे फुडें थंयची 2 कडेन हे देवस्थान दवरच्याक तांणी प्रयत्न केले. कडेरी येवन शिरोडा भितरी हे भव्य दिव्य देवस्थान निर्माण जाल्लेलें आसा. शिरोडाचे श्री कामाक्षी देवळाचे प्रवेशारी एक व्हड दीपस्तंभ आसा. गोवाचे साबार देवळांतू असले दीपस्तंभ आसात. 5 अंतस्ताचे हे दीपस्तंभाक 4 हंता तनक दिवे लायतात. वैरी एक गॅलरीशी आसा आनी थंय वैरी आनी एक दिवो लावं येता. देवळाचे प्रवेशद्वार आसा. सभा मंटपांतू 2 सालांनी संप्रदायीक रितीचे खांबे आसात. पयण कोरून आयिल्ल भक्तांक बैसून सुस्त निवारूंक हांगा जाय तितले वेवस्था आसा. कामाक्षी सभा मंटपासून मुखारी 3-4 मॅट चडले नंतर देवळाचे मदे भागाक प्रवेश करूं येता. अपरूप जाल्लेले विद्युत दिव्यांचो सुशोभित अलंकार आसा. वयल्या भागांतू छता लागीं देवी देवतांगेले चित्र केल्लेंती. तांतू मदेंतू सुंदर चौकुळीचे एक विन्यासांतू पद्मपुष्प सोडायलींती. रंगरंगाळे जावन आसचे छताचे ह्या भागांतू लोकांक बैसून देवाली आरती इत्यादी पळोवच्याक अत्यंत अनुकूल आसा. हांगा सुंदर काष्टकलेचे खांबे आसात. थंड आनी नितळ मार्बल नेलारी चित्र केलेले आसात. रुप्याद्वारा भितरी एक चौक कुंड या मंडल आसा. थंय विविध पुजा विधी विधान क्रम करतात. हेता तेतांतू द्वारपालकांनी आसचे रुप्याचे 3 द्वारा भितरी देवळाचे गर्भकुडींतू देवीले प्रज्वलित विग्रह आसा. कामाक्षी शिरोड्यान आतां जी मुर्ती आसा ती मूळ रायची. राय म्हणजे सालसेत तालुक्यान राय हो गांव आसा थंयची. आतां थंयच्यांतल्यान आमची
इतिहासीक गजालींक सुरू जाता. ताज्या पयलीं मेळटा त्यो पौराणीक गजाली. सह्याद्री खंडा प्रमाणे म्हणलां त्या कशें कितें म्हणलां तर अग्निमुख म्हणून ब्राह्मण जो आशिल्लो तो संकटान आशिल्लो. ताज्या ताणें सगळ्यांक प्रार्थना केली देवांक. सगळ्यांनी ताका सांगलें तुमी देवीची प्रार्थना करा. त्या प्रमाणे ताणें देवीची प्रार्थना केली तेन्ना कामाक्षी प्रसन्न जाली ताका. देवी कामाक्षी रुपान प्रसन्न जाली आनी मागीर ताज्या विनंतीक मान दिवन कामाक्षी ही रय क्षेत्रान ताजे बरोबर आयली. येतना बरोबर भैरव म्हणजे काळ भैरव आयलो, नारायण म्हणजे विष्णू आयलो. अश्यो कांय गजाली सह्याद्री खंडान सांगल्या. ही ताजी पुराणीक गजाल. अग्निमुख म्हणलेले एक ब्राह्मणाले प्रार्थनेक संप्रीत जावन राय म्हणलेल गांवाक येवन राबिले श्री पार्वती देवीले कामाक्षी रुपाक हांगा पूजन जाता. शिरोडाचे श्री कामाक्षी देवळाचे भितवयल भागो अत्यंत सुंदर आसा. रजतद्वाराचे हेता तेतांतू श्री दत्तगुरू आनी श्री गुरू गणपतीले मूर्ती आसा ती. श्री गरुडू आनी श्री हनुमान देवू उद्दयिल्ले चित्रांतू मुखावयले द्वारांत आसा ती. गर्भगुडी मदेंतू श्री कामाक्षी देवीले प्रज्वल रूपाची प्रसन्न वदनाची मूर्ती सर्वालंकार भूषित जावन बसील आसा. सिंहासनेरी विराजमान जावन खड्ग फलक हातांत धरून श्री कामाक्षी देवी शक्ती स्वरूपिणी तिगेल भक्तांक मात्र रुपारी धैर्य स्थैर्य संपत्ती शक्ती समाधान प्रदान करता आसा. शिरोडा गांव दक्षिण गोवांत आसा. पोंडातुकून सुमार 12 किलोमीटर तशीच मडगांवातुकून सुमार 22 किलोमीटर दूर आसा. श्री कामाक्षी देवळाचे तळे नावादिक हे क्षेत्रांतू विशेष संदर्भारी तळ्या लागी साबार धार्मिक कार्य चलता. अत्यंत मनमोहक निर्माणाचे वैरी गॅलरी आनी सुत्तू कट्टणसचे हे तळे नितळ उदकाचे. हाजी वेवस्थापना चंदाएरी हांगाचे समिती करत आयल्या. म्हणजे 1560च्या उपरांत सादारण 66 बी अशा हातूंतल्यान चड नेट आयलो ह्या कामांक आनी थंयच्यान जेन्ना ती देवळां मोडलीं मोडटा म्हणून जेन्ना कळ्ळें ताज्या पयलींच आमच्या लोकांनी ती थंयच्यांतल्यान मुर्ती रातोरात आलतडी हाडली. आतां रायच्या देगेर थंय रायतूर आनी रायतूरच्या आलतडी हेवटेन शिरोडें पडटा पूण ती शिरोडें हाडली. शिरोड्यान ती देवी शिरोड्यान हाडल्या उपरांत ती मुर्ती पयलीं थंय म्हणजे नदीच्या काठाचेर 1-2 कडेन जाग्यांचेर पयलीं दवरून प्रयत्न केलो आनी संरक्षणाच्या दृश्टीन म्हणजे तो चड लागीं जाताले हाका रायतुराक म्हणून थंयच्यांतल्यान आतां जी जाग्यार आसा हांगा हाडली. हाका कोंकणीन थळ अशें म्हणटात. थळ हो शब्द स्थळ ह्या शब्दा वयल्यान आयला म्हणजे जागो ह्या शब्दा वयल्यान. आनी हें जें देवूळ आसा तें अशें दोणीन म्हणल्यार इन व्हॅली अशें आसा. त्या नदरेन सगळें ताका संरक्षण आसा. जेन्ना हांगा देवूळ हांगा देवीक हाडली आनी देवूळ जेन्ना बांदलें तेन्ना गांवकारी सिस्टम म्हण आशिल्ली पयलीं म्हणजे गांवकारी पद्दत ग्राम संस्था आशिल्ली. ताजी मागीर कोडिफाय जावन म्हणजे ताजो कायदो जावन मागीर फुडें कोमुनिदाद कोड म्हणटा तो आयलो म्हणजे ग्राम संस्थांक पुर्तुगीज कायदो आयलो कोड ऑफ कोमुनिदाद. ताज्या पयलीं म्हणजे कोडिफाय जावच्या पयलीं गांवकारी सिस्टम कोडिफाय जावच्या पयलीं सुद्दां हें देवूळ हांगा आशिल्लें तेन्ना गांवच्या लोकांनी आमकां हांगा जागो दिलो. हांगाचो ग्रामदेव रवळनाथ आनी महामाया तांणी आमकां म्हणजे गांवच्या लोकांनी आमकां हांगा जागो दिल्या उपरांत ताका लागून आमचे जे उत्सव हांगाचे जे आसा उदाहरणार्थ दसरो हो ह्या शिरोडे गांवाचो दसरो आनी शिरोडे गांव दसरो करता ताका आमी कामाक्षेचें देवूळ थंय जॉयन जाता.
शिरोडे गांवचे मुखेल जो देव आसा तो रवळनाथ आनी महामाया. आमी तांकां जॉयन जाता थंय. नवरात्रांनी सुद्दां आमी तांकां वचून पयलीं आमंत्रण दिता आमच्या दसऱ्याक येवपाचें, आनी मागीर ते आमकां आमंत्रण येता देवीक आमच्या दिवपाक. अशी पयलीं पासून पद्दत आसा. आतां देवूळ ताज्या उपरांत हांगा बरें वाडलें, देवळाचे भक्त लोक खूब येवं लागले. तर ताजी देवळाची हिस्ट्री म्हणटा ती ही अशी. ದೇವಸ್ಥಾನ ಲಗ್ಗಿಚಿ ಅಶ್ವತ್ಥ ಕಟ್ಟೋ ಅಸತಿ. ದೇವಸ್ಥಾನ ಲಗ್ಗಿ ಅಶ್ಚೆ ಹವನ ಮಂಟಪಾಂತು ಶ್ರೀದೇವಿ ಪ್ರೀತ್ಯರ್ಥ ಚೊಲ್ಚೆ ಯಾಗ ಯಜ್ಞ ಹವನ ಚಲ್ತಾತಿ. देवस्थानाचे वटरांतू आसचे वसंत मंटपांतू विशेष वसंत पूजा चलता. देवीक हंगाण बसोन चोलचे वसंत पूजेक मस्त जन भक्त येताती. गोवांतू तुम्ही खंय पळयल्यार श्री शांतादुर्गा पार्वती देवी शांतादुर्गा रूपान एक आराधन जाता. प्रपंचांतू शांती संस्थापन करचे खातीर एक हातांतू हरा अनेक हातांतू हरी हांक सांबाळून शांती स्थापन केलेली देवी श्री शांतादुर्गा देवी. शांती दूत शांतादुर्गे आई म्हजे तूच शांती दूत. आमी तुज्यो धुवो आनी पूत माये, आमी तुज्यो धुवो आनी पूत. शांतादुर्गे आई म्हजे तूच शांती दूत. शांतादुर्गे आई म्हजे तूच शांती दूत. आमी तुज्यो धुवो आनी पूत माये, आमी तुज्यो धुवो आनी दोळे लावून थकले तुज्या वाटे, ಶ್ರೀ ಲಕ್ಷ್ಮೀನಾರಾಯಣ ದೇವಾಲಯ ದೇವಸ್ಥಾನ ಲಗ್ಗಿಚಿ ಶ್ರೀ ರಾಯೇಶ್ವರ ದೇವಾಲಯ ದೇವಸ್ಥಾನಸ. ಲಿಂಗರೂಪಿ ಶ್ರೀ ರಾಯೇಶ್ವರ देवाक सुंदर जलल मुखवाडू आणि प्रभावळी असती. गंगाधर चंद्रचूड त्रिनेत्र अनिमिष श्री ईश्वर देवाक रुद्राक्षाचे माळा, फुलांची माळा, शाल्लो, वस्त्र इत्यादी घालून सुंदर अलंकार करतात. देवाक त्रिकाल पूजस. ईश्वर देवाक तोंड कोरून श्रीनंदी बसल्या. श्रद्धा आणि भक्तेचे एक प्रतीक जाल्लेले श्रीनंदीक वरेन अलंकार करून पूज करचे आसा. श्री कामाक्षी देवळाचे लागींची हे संस्थानाकाची संबंध पाविले श्री लक्ष्मीनारायण देवालय देवळ आसा. मकर कुंडलधारी शंखचक्र धरलेलो श्री नारायण देवालय सुंदर रूपाचे शिलामय मूर्ती हांगा आसा. वस्त्र, आभरण आणि फुलांचे अलंकारान शोभायमान जावनची ही मूर्तीक रुप्याचे सुंदर प्रभावळी वरेन आसा. संस्थानाचे जे महाजन आसा ते अत्री, कौशिक आणि वत्स ह्या गोत्राचे आसा. आता संस्थानाची ही रचना आसा म्हणजे हाज्या दृश्टीन ॲडमिनिस्ट्रेशनाच्या दृश्टीन आणि गांवच्या दृश्टीन हांवें वदोळ सांगलां त्या प्रमाणे आमी गांवच्या लोकां कडेन मेळून कांय गजाली अश्यो करतात, दसरो बी अश्यो. श्री ग्रामपुरुषालय रूप सुंदर आसा. लिंगाक मुखवाडू प्रभावळी आसती. फुल्लाचे सरळ सुंदर अलंकार करतात. हांगा श्री पै रायकर, पै बीर, पै डुंगट आणि
किणी कुटुंबाचे ग्रामपुरुष आसती. श्री महादेश्वर देवालय सन्निधान हांगासर. कामत बुडकुळे कुटुंबाचे कुलपुरुष जाल्लेले श्री महादेव देवाक पिठारी लिंगरूपारी प्रतिष्ठापित केलेले आसा. ह्या लिंगाक सुंदर अलंकारू रुप्याचे प्रभावळी आसती. दुसर इतले शक्ती संकेत जाल्लेले लिंगही ह्या देवा लागीं प्रतिष्ठापित जावन आसती. म्हजें नांव राजन वासुदेव कामत बुडकुले. हांव कामाक्षी संस्थानचो अध्यक्ष. कामाक्षीच्या संस्थानान देवीच्या कलावृत्तीसाठी आमी खुबश्यो ऑफरिंग्स करता. ऑफरिंग म्हणजे देवीक उत्सवाचे आनी आतांच्या दरम्यान तातूंत म्हणल्यार शत आनी सहस्र कलशार्चन हें नित्य नियमान चालू आसता. एक म्हयन्यान नाजाल्यार 2 म्हयन्यांनी एक फावटी आमी देवीचे ती कलावृत्ती खातीर करता. तशेंच श्रावणान शतचंडी, सत्यनारायण पुजा आनी लघु विष्णुवी हे चालूच आसता. ताजे उपरांत भाद्रपदान आमी अनंत व्रताचे एक अनंत व्रत करता. तशेंच व्हडले उत्सव म्हणल्यार आश्विनान नवरात्रोत्सव जाता. तशेंच आमच्या माघ म्हयन्यान दसरोत्सव जाता. आनी म्हयन्यान एक फावटी ही अमावाशेचो उत्सव हो आतां व्हडलो आसा. ज्या हांगा दर्शनाक देवीच्या हजारो भावीक हांगा येतात. त्या दिसा सकाळच्यान म्हाका दिसता 4 पासून ज्यो लायनी सुरू आसता निर्माल्याच्यो त्यो रातच्यो 10:30-11 मेरेन आसता. जर ती सोमारची जर उमाशेयत जाल्यार ताका इतली गर्दी आसता की तितलोच आमकां ताजें हें करपाक म्हणजे लोकांची भावना खूब जाता. उमाशेच्या जे दर्शन आसा हें लोकांक खूब बरें दिसता म्हूण लोकांचें खूब हांगा येवप जाता. तशेंच बाकी इतर आमचे उत्सव हे देवीच्या कलावृत्ती खातीर करता. श्री कामाक्षी देवळाचे प्रांगणांतू श्री नागसन्निधी वरेन आसा. म्हजें नांव उमेश उपेंद्र कामत बुडकुले. हांव श्री कामाक्षी संस्थानचो माजी अध्यक्ष. आमचें महाजन म्हणल्यार कामत बुडकुले, आचार्य पै फोंडेकर, पै रायकर, नायक रायकर, पै बीर आनी पै धुंगट. शिरोडाचे श्री कामाक्षी देवळाचे परिवारा देवळा मदेंतू श्री बेताळ देवाली सन्निधान आसा. शिवगण प्रमुख बेताळ देवालय मुर्तीक व्हड रुप्याचे मुखवाड आसा. हातांतू खडग धरलेले बेताळ मुर्तीक पितलेचे सुंदर चिरणिके कामाचे प्रभावळी आसा. हांगाची आनी 2 शक्तीचे लिंगरूप आसती. तांकांय सद पूज करचे आसा. आनी काळभैरव देवालय गुडी हे एक प्रांगणांतू आसा. हातांतू खडग धरलेले चतुर्भुजाच्यो श्री काळभैरव देवाक पीत वस्त्राचे न्हेसण आनी रंगा फुल्लांच्यो सुंदर अलंकार करतात. पितलेचे प्राकृतीक चित्रांचे सुंदर प्रभावळी लंबण दिवे हे गुडयेंतू आसती. आमच्या संस्थानाक 2016 ह्या सालान 450 वर्सां पूर्ण जालीं. हांगा संस्थानान आमचे कडेन जवळ जवळ 105 रूम्स आसात. संस्थानान येवपी आमचे भावीक जेन्ना तांकां कसलेंय धार्मीक देवकृत्य बी करपाचें आसता तेन्ना तांकां ह्या रुमांनी रावपाची वेवस्था आमचे तर्फे केल्ली वता संस्थाना तर्फे. ह्या संस्थानान गोंय तशेंच गोंया भायले खुबशे भावीक देवीच्या दर्शनाक तशेंच वेगवेगळी धार्मीक देवकृत्य करपाक हांगा नेमान येतात. आमचे जे रूम्स आसात त्याच प्रमाणे आमचे कडेन 2 लग्न मुंजी कार्यां करपा खातीर व्हडले हॉल आसात. एक कामाक्षी हॉल आनी दुसरो श्री लक्ष्मीनारायण हॉल. ह्या हॉलाक लागूनच आमचे कडेन त्याच हॉलाचे वयर 16 रूम्स आसात जे सगळे एअर कंडिशन आसात. हांगा येवपी भाविकांक तांची जेवणाची बी सोय जावची ह्या खातीर श्री कामाक्षी कॅन्टीन हें संस्थाना मार्फत चलयल्लें गेल्लें वता. आमच्या संस्थाना तर्फे मेडिकल कॅम्प, आय कॅम्प तशेंच खूब अश्यो वेगवेगळ्यो सोशल एक्टिविटीज करतात. 1 वर्स फाटीं आमी शिरोडा ग्रामपंचायतीक गार्बेज वॅन दिल्या. आतां आनीक थोड्याच दिसांनी संस्थाना तर्फे मोबायल मॉर्ग दिवपाची
आमी शाळेंतल्या भुरग्यांक फेलिसिटेट करतात, तांचो सत्कार करतात. तांकां प्रत्येक स्कुलाक ज्या ज्या स्कुलाक कसली कसली गरज आसता, कोणाक समजा एपॅरेटस, कोणाक स्कुलांक युनिफॉर्म्स, अश्यो वेगवेगळ्यो सगळ्यो सवलती ह्या संस्थाना तर्फे दिल्ल्यो वतात. ಶ್ರೀ ಕಾಮಾಕ್ಷಿ ಸಂಸ್ಥಾನಂತೂ ದೇವಿಲ್ ದರ್ಶನಾಕ ಅನಿ ಸೇವೆ ಕತಿರಿ ಆಯಿಲೆ ಭಕ್ತಜನಾಕ ರಾಪ್ಚಿಕತಿರಿ ಶ್ರೀ ಶಾಂತಾದುರ್ಗಾ ಕೃಪಾ बिल्डिंग ಅಂತೂ 31 रूम असती. नवीन जावन तयार केलेले श्री लक्ष्मीनारायण सभागृह हांगा 17 AC रूम असती. तशीची सुमार 500 जनांक बसच्या जावची तसले AC हॉल आस. ताका लागून जेवणा हॉलय आसा. मस्त धार्मिक सांस्कृतिक कार्यक्रम हांगा चलतात. ह्या नैशी श्री रायेश्वर कृपा म्हणलेले अनेक बिल्डिंगांतू 21 रूम्स जनाले एक सौकर्या खातीर आसात. ह्या नैशी श्री कामाक्षी सभागृह वरेन हांगा आसा. शिरोडाचे श्री कामाक्षी देवळांतू अशे 2 देवी म्हळ्यार श्री माता कामाक्षी आनी श्री शांतादुर्गा देवी. हे 2 देवीले ಒಟ್ಟು ಚಲ್ಚೆ एक पल्लकी उत्सव पळोवच्याक हजारो जन येतात. ह्या देवींक 2 विंगड विंगड पालखेंत दवरून ह्या देवस्थानाचे प्रांगणांतू हो उत्सव चलता. बहु सुंदर रितीरी 2 देवींकय अलंकार करून मस्त जन भक्तांनी भाग घेवचे ह्यो उत्सव अत्यंत जनप्रिय जावन आसा. आयला हो गे आता तुझ्या भेटे आमच्या जिणेतलो काळो काढून उजवाडाची किरण माझ्या काळजात फाकले. वाट अडल्या पावला जैताची दाखले. वाट अडल्या पावला जैताची दाखले. वाट अडल्या पावला जैताची दाखले. चैत्र शुद्ध पंचमीक चलचे पालकी उत्सवांतू 2 विंगड विंगड पालखींतू श्री कामाक्षी देवी आनी श्री शांतादुर्गा देवीले पालकी उत्सव चलता. ह्या वेळारी दोन्ही देवींक अप्रतिम रितीरी अलंकार करून रंगरंगाळे फुल्लांनी अलंकार केलेले पालखींत दवरून उत्सव चलता. हें पळोवच्याक मस्त जन भक्त देवळाक येतात. प्रति अमावासेक श्री कामाक्षी देवी आनी श्री लक्ष्मीनारायण देवाले पालकी उत्सव जाता. हाजे अपरूपाचे आनी दैविक सन्निवेशांतू हजारो जन भक्त आनी कुळावी भाग घेतात. चातुर्मासा वेळारी 4 म्हयने श्री लक्ष्मीनारायण देव योगनिद्राक गेल्ले निमित्त श्री कामाक्षी देवीले मूर्ती मात्र पल्लकीत दवरून उत्सव करतात.
आमगेल नसिबानं आणि व्यवस्थापना समितीचे एक सहकारांनी ह्या पटीचे रामनवमी उत्सवाचे एक दृश्यावळी आमकां घेवच्याक साध्य जाली. रामनवमी ते दिसू श्री माता कामाक्षीक एक रामाल अवतारांतू अलंकार करताची. विशेष जालेल ह्यो अलंकार पळोवच्याक देश विदेशातून भक्तगण येता. याची हाजे आम्ही एक सुंदर दृश्यावळी पळोवया. श्री राम जय राम जय जय राम, श्री राम जय राम जय जय राम, श्री राम जय राम जय जय राम, श्री राम जय राम जय जय राम. करा राम नाम उच्चार, करा राम नाम उच्चार, घोर भवसागर पार करा, घोर भवसागर पार करा. करा राम नाम उच्चार, करा राम नाम उच्चार. जन्म हे भारी विरळ, नर जन्म हे भारी विरळ, विषय सुखांतु दुःख हि भरला, विषय सुखांतु दुःख हि भरला. करा राम नाम उच्चार, करा राम नाम उच्चार.
बंधुनो आईचे देवगिरी टी कुलदेवता दर्शनाचे ह्या एपिसोडांतू तुम्ही गोवाचे शिरोडांतू असचे श्री कामाक्षी संस्थानाचे एक सुंदर देवस्थान पळयले. तुम्ही गोवा गेलेले तेन्ना ह्या देवस्थानाक भेट दिवच्याक विसरू नका ती. आमगेल हो कार्यक्रम तुमकां मनाक संतोष दिवन आसच्या पुरो म्हूण हांव लेखता. हांगा कमेंट्सांतू तुमगेले कसले पूण इन्फॉर्मेशन तुमकां दिवचें आसल्यार दय दवरून बरोवन कळयात ती. तुम्ही पळयले नंतर ह्या कार्यक्रमाचे लिंक तुमगेले बंधुल मदेंतू इष्टमित्राल मदेंतू वांटून घेवच्या विसरू नका ती. यूथ ऑफ GSB हांतू चांग कार्यक्रम येता ती. प्रपंचाद्यंत कोंकणी उल्लोचे जन हे कार्यक्रम पळयता ती. तुम्ही वरेन ह्या चॅनलाक सबस्क्राईब करा ती. कार्यक्रम पळयले तुमकां सगळ्यांक धन्यवाद आणि नमस्कार.